सरकारान स्ट्रे डॉग्सां खातीर एक खासा पॉलिसी नोटिफाय केल्या. मेळिल्ल्या डेटा प्रमाण राज्यांत 70,000 वयर स्ट्रे डॉग्स आसात आनी दिसान दीस हो आंकडो वाडत आसा. खुबश्या लोकांक ही सुणीं चावपाच्यो घडणुको घडल्यात. गोंया भायल्या राज्यांनी स्ट्रे डॉग्सांचो उपद्रव खुबूच वाडलेलो आसा. हे सगळ्या मुद्द्यांचेर अभ्यास करून गोंय सरकारान एक खासा पॉलिसी नोटिफाय केल्या. ह्या पॉलिसींत सुण्यांचें पॉप्युलेशन कंट्रोल करप आनी रॅबीज वॅक्सिनेशनाचेर चड भर दिला. स्ट्रे डॉग्सांक जेवण दिवपी लोकां खातीर ह्या पॉलिसींत कांय गायडलायन्स दिल्यात. पंचायत, पालिका वा कॉलनींनी जेवण दिवपाची सुवात निश्चीत करची पडटली. अमकी सुवात म्हूण लोकांक कळपा खातीर थंय सायनबोर्ड घालचे पडटले. सायनबोर्ड घातला थंयच जेवण दिवचें पडटलें आनी एकदां तांचें जेवण जालें काय थंयसरली जागा नितळ करची पडटली अशें स्पश्ट केलां. ब्युरो वांगडा अपेक्षा पेडणेकर, प्रुडंटा खातीर.